आज हांव करता तांबडी भाजी. चला तर तांबडी भाजी रेसिपी पळोवया. ही आसा तांबडी भाजी. हांवें बरी ती निवळ करून बरी धुवून घेतल्या. आता ही भाजी आमी बारीक शिनून घेवया. ही आसा शिनिल्ली भाजी, बरी बारीक कट करून घेतल्या हांवें. चला तर भाजीची रेसिपी पळोवया. आता हे घेतला हांवें कांदो, लसूण आनी मिरची. भाजी हांवें आयदनान घालून गॅसीर दवरला. ही भाजी आमी डायरेक्ट बॉयल करपाची, हेका फोण्ण घालपाची गरज ना. तर भाजयेन हांवें घातला कांदो, लसूण आनी मिरची. इल्लोसो हळदी पिठो उडयता, चवी पुरतो मीठ उडयता, हांगासर हांव घेता इल्लेशें उदक. तुमी क्वॉन्टिटी खूब कमी घाला उदकाची, मागीर जाय जाल्यार तुमकां वाडोवपाक मेळटा. चवी पुरतो साकर आनी ही बरी आमी भाजी शिजून घेवया, बरी मिक्स करून घेवन. भाजी ही धापून दवरुया आनी 15 मिनटां शिजोवन घेवया. ही भाजयेन उदक उरिल्लें आसा तें उदक आमी आठोवन घेवया आनी एक 10 मिनटां शिजोवन घेवया. हितून घालता हांव सोय. भाजी आमची तयार आसा. उदक सगळें आटिल्लें आसा आनी ही भाजी खावपाक तयार आसा.